Devasa, Dharmdutaचे कृत्य, Avasvar 5, Vol 17-26. तोल श्रेष्ठ याजक आणि त्याचे संगाती म्हणजे सदुसेय पक्षाचे संदे धर्मदूताचेर मास्तरान भरले आणि तांकां शिक्षा दिवंक फुडें सरले. तांकां तांणी दोन बंदिसाळांत घाले, पूण ते राती सोम्याच्या एक दुतान बंदिसाळाचीं दारां उगडलीं आनी तांकां भायर काड अशें म्हळें, वचा आनी देवळांत उबे रावा आनी हे नवे जिणे विशयेंत लोकां लागीं उलया. इतलें आयकून देश उजवाडचे आदीं ते देवळांत गेले आनी थंय शिकोवंक लागले. तितल्यार श्रेष्ठ याजक आनी ताचे पक्षाचे थंयसर येवन पावले. तांणी तक्षण सनेद्रीन सभा म्हणजे इस्रायेलाच्या मलगड्यांची जेराल सभा जमयली आनी धर्मदूता सभे हुजीर हाडूंक बंदिसाळांत जण धाडले. पूण शिपायांनी येवन बंदिसाळाचीं दारां उगडल्या वेळार धर्मदूत तांकां मेळ्ळे नात. देखून ते फाटीं धांवून वचून सांगी लागले. बंदिसाळांत बिगाची बंदोबस्त सारकी आसलेली आनी दारां मुखार पारेय उबे आसले आमी पळयलां. तरीपूण दारां उगडल्या वेळार भितर आमकां कोणूच मेळ्ळो ना. देवळाचो मुख्तसर आनी प्रधान याजक हें आयकून धर्मदूतांक कितें घडलें जावयेत म्हूण चिंतून पडले. तितल्यार कोण एकल्यान भितर येवन सांगलें, पळया, तुमी बंदेंत घाल्ले ते मनीस आतां देवळांत आसात आनी लोकांक शिकयतात. इतलें आयकून पाऱ्याचो सरदार शिपायांक घेवन थंय धांवलो आनी तांकां हाड आयलो. पूण लोक आपणाक फातरायत म्हणल्या भियान तांणी तशेंच कांय जुलूम केलें ना. शुभवार्ता, जुआंव 3, Avasvar 16-21. जेजू निकोदेमाक म्हणालो, देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुता ओपून दिलो, ताका सतमंतल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक, बगर ताका सासणी जिवीत मेळच्याक. कित्याक देवान आपल्या पुता संवसारांत धाडलो, संवसाराची नीत करच्याक न्हय, बगर ताचे मार्फत संवसाराची सोडवण जावच्याक. पुता सतमंतल्याची नीत जायना, पूण जो कोण ताका सतमनिना ह्या कारणापासून ताची नीत जावंक गेल्या आनी ती नीत अशी जातली. उजवाड संवसारी आयलो खरें, पूण आपली कर्तुवां खोटी जाल्ल्यान मनशांनी उजवाडा प्रास काळोखाचो चड मोग केलो. खोटेपण आदरतल्या मनशाक उजवाड मेळ्ळ्या जायना आनी आपल्यो खोट्यो करण्यो दिश्टी पडिनाये म्हूण तो उजवाडा सरशी येना. पूण सताचे वाटेन चलता तो मनीस देवाक मानता तेच आपणें केलां म्हूण परगट जावचे खातीर उजवाडा सरशी येता. नियाळ, देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुता ओपून दिलो, ताका सतमंतल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक, बगर ससणीक जिवीत मेळच्याक. आयच्या मांजेलांत आमकां नियाळ करूंक म्हणलें वाक्य हें. एका आत्मीक लोकांक सांगलां, सगळो पवित्र ग्रंथ नाश जाल्यारय हें एक वाक्य नाश जायनासतना आसल्यार आमी कितेंच होगडावंक ना. कित्याक हें वाक्य पवित्र ग्रंथाचें काळीज, संपूर्ण पवित्र ग्रंथ ह्या मुख्य वाक्याचो जावन आसा. संत आगुस्तीन ह्या विख्याविशीं नियाळ करून अशें सांगता, देवाचो अपरिमीत मोग ताच्या एकाच पुताच्या कुर्सा मरणा मुखान देवान दाखयलो. ताणें ताका एकाच पुताक आमकां दिलो. तो सेवक न्हय, तो आंज न्हय, तो महादेवदूत न्हय, तांचो एकलोच पूत आमचे सोडवणे पासत काणीक जावन दिलो. संत आगुस्तीन सांगता, देव आमचो मोग करतना आमी एकलोच म्हणले परी
तो आमचो मोग करता. सा थॉमस अक्विनस सांगता, देवाचो मोग आमचे सडवणेची बुन्याद आनी तांच्या पुताक संपूर्ण तरान दिवचे ताच्या माया मोगाचो संकेत.